बापाची आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जेजू क्रिस्तान हाडलेली सोडवणेची बरी खबर आमकां पुरगोटूंक इगोर्स माता आसा. जेजूच्या जल्मा वेळार बोडव्यांनी राखण्याक दिल्लो संदेश हे पोरी आसा. लुकाचे शुवर्तमान 2 10 आणि 11 वळ. भिवू नाकात, पळयात, व्हडा संतोसाची बरी खबर हांव तुमकां घेवन आयलां. आनी होच संतोस सगळे पोरचेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नोगरान तुमकां एक सुरवंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. ह्या सोमयाक मेळूंक आयलोल्या भावार्थी भावा भयणांक आनी पवित्र आल्तारार आयलोल्या आमच्या धोनयांक सगळीं आमी साश्टांगी पडून आमच्या सुरवंडाराक क्रिस्तारायाक नमस्कार करुया. किरीत भाशेन ह्या पवित्र मंदिरान तुमकां येवकार दिता आनी दोनयांक आमच्या नमस्कार करूंक विनंती करता. गायन आमी करुया R30 प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. तुका महिमा, तुका वंदन, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकारातून करता आमी गायन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. बोडव्याचो होर तुका बसोन करता, आखी पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. सूर्याचो नरीम आनी तारा समोर उस्वाळ फांकून पोरकोर करता तसो. तुज सूर्या आमी परसोड तुजो. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू
येशू प्रभू येशू आमच्या प्रभू येशू गोड गोड तुका बसताल्यो पेटून बिसली सोगला उच्या बाणा सोडून काळकी गोपा पावसा घोसघोसोतून प्रभू येशू आमच्या प्रभू येशू प्रभू येशू आमच्या प्रभू येशू मागण्याचो विशय तुमकां कितें जाय? मोग आसा थंय राग आसा अशें म्हणटात. मनशाच्यो कोरण्यो पळोवन देवाक राग आयलो आनी ताणें बुट्टी धाडली, झुजां लायली, पूण मागीर ताका तावें जालें. अशें करून कांय फायदो ना. मनशाचें मन बदल्लें जाल्यारूच संवसारान बरेंपण येवं येता. देखून ताणें आपल्या पुताक जेजूक ह्या संवसारान धाडलो. जेजू संवसारान पळयलो, जेजून संवसार पळयलो आनी ताणें आपल्या सिसां वरवीं देवाचें उतर परगोडचो वाव सुरू केलो. आनी अशें म्हणलें, जुवांचें शिवर्तमान 10 हांव आयलां तो तुमकां जिवीत मेळचे खातीर, परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर आयलां. पवित्र पुस्तका प्रमाणे ताचें उतर पाळूंक आनी जिवूंक दिसा दिसपटी आमी फाटीं उरल्या. आमकां बोगोस म्हूण मागुया आनी पातकां मेकळी रावूंक ह्या नव्या वर्सान निच्यो करुया. गायन गावया I4. Doyal Deva Kakloticha Bogos Bapa Mogacha Bapoy Monong Arwanaka Burigyang Tucha Sunaka Yechisu How Kaklud Magata Ditoloy Monapatieta Sol Mocha Pat kan katalta Ai chanting sogli santa Ye Jesu Au kaklud magata Ditoloy Monapatieta Sol Mocha Pat kan katalta Ai chanti sogli santa
Patka katir maka favor usokotin sasnazo kostvar vole em kodace sodat zoltea hujace ye Jesus am kaklud magda ditoloy mon patieta sormocha patka katalta I chanti sogli santa. जुवाचे शुवर्तमान 14वर सोवळ वाट सोत आनी जिवीत हांवूच कडूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं आमचे मोदें जेजूक दवरप म्हणल्यार जेजूच्या पावलांनी चलप आमकां बापाशी वचूंक जाय स्वर्गार वचूंक जाय जाल्यार जेजू आमचो मोदेस्त हेच मोदेस्ताक फुडें घालून आमच्या जिविता खातीर ताका दिनवासुया आनी ताचें सगळें बरेंपण जेजू वरवीं घेवुया स्तोत्र म्हणटा 118 29वी ओळ सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो ह्या नव्या वर्सा ताचोच मोग अणभवुया आमच्या मोना काळजाची तयारी करुया आनी ताच्याच सांगाताक 2024 नव्या वर्साची सुरवात करुया आनी ताका आमी आर्गां वाखाणणी इस्तुती गावुया आनी वाखाणणी करून म्हणुया आर्गां बापा आर्गां पुता आर्गां पवित्रात्म्या त्रिएक देवा हालेलुया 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 praise you Jesus thank you Jesus praise the Lord hallelujah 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 आणि गायन गाऊया E14 Civia deva canta soglia calzan din vasta Civia deva canta soglia calzan din vasta Votia deva Vakanuya Mokal Bapak Dinvasuya Patki Burgyak Sodun Kadli Chisusove Chivikeli Civia deva canta soglia calzan din vasta Civia deva canta soglia calzan din vasta
सूर्याची उदीवन आयलो ताचो प्रकाश आमचेर फांकलो ताच्या नावान एकठांय जावया आमची मोदे जेजू घेवया शिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या काळजान दिन वाजता शिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या काळजान दिन वाजता पवित्र आत्मो आमचेर देवलो काळजांत आमच्या रिगून रावलो सोतो शांती ताची देणी कालती काही आमी घेवची शिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या काळजान दिन वाजता शिव्या देवाक वाखाणटा सगल्या काळजान दिन वाजता अखेरीत वेळ देवाचे उतर आमी आयकूंक हे वेळार उबी रावया आनी चेत देवून देवाचें उतर आयकुया जुवाचें शुवर्तमान पयलो आवेसवर वळ 30:5 आनी फुडें दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोगां सिसां सांगाता नव्यान थंय आसलो आनी जेजूक चलतना ताणें देखलो आनी म्हणलें ओ पळयात देवाचो मेंढरो हीं ताचीं उतरां आयकून ते दोग सीस जेजू फाटल्यान गेले तेन्ना वळोन आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळयोवन जेजून तांकां म्हणलें तुमकां कितें जाय तांणी ताका जबाब दिलो राबी म्हणगे गुरुजी तूं खंय रावताय ताणें तांकां म्हणलें येयात आनी पळयात ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात तांणी देखली आनी तो दीस ते ताचेशी रावले साजेची सुमार 4 वाजलेली जुवांची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे सिमांव पेद्रूचो भाव आसलो दुसरे सकाळी आंद्रे सिमांव आपल्या भावाक मेळ्ळो ताणें ताका म्हणलें आमकां मेसियास
मुणगे देवान मागलोलो मेळ्ळा आनी ताणें सिमावाक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें, तूं शिमाव जुवाचो पूत, तुका नांव घालचें आसा केफास, मुणगे खडप. देवाचें उतोरे. व्हड उपकार. ल्हानसो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आमी आयकुया. आमी सोड भोंवती नदर मारल्यार आमच्या समुदायांत जियेतलो जायतो लोक धर्माच्यो शिकवण्यो सारक्यो पाळिनात. आयताराच्या दिसाक पासून जायतीं क्रिस्ती मनशां मिसाक वचनात आनी गेलीं जाल्यारूय देवाचें उतर जिवितान पाळिना. दुसऱ्याक चलून वो मोटोरां व्हरूंक दिवंक एक वाट करूंक आडकुळी घालतात. गरजेवतांचें, पिडेस्तांचें वो शेजाराचें तांकां पडलेलें ना. आपसुवार्थी जिवीत तीं जियेतात. आपूण आपणाक देव सोमेस्तात. वो तांचो हेतू. मेल्या उपरांत तेच फिरगोजेंतले आमकां सासणाचे सुवातेर वचूंक जाय. ही सोगलें तीं विसरल्यात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमचो सर्वंडार जेजू सिसांक म्हणटा, येयात आनी पळयात. जेजू खंय आनी कसो रावतालो तें पळोवंक शीस जेजू फाटल्यान गेले आनी ताचेशी रावले. जेजूचें जिवीत तांणी अणभवलें आनी ताचो पाटलाव केलो. कितलो लोक आसा तांकां जेवंक, आड पडूंक आनी न्हिदूंक सुवात ना. पूण आमी व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदून आसात, सुवात आसा, म्हणल्यार शांती ना, समाधान केन्नाच ना. कित्याक भलायकी खोबार जायत वेता. भुरग्याक जेजू आपले कुशे पोरमोणे जिवंक आपयता.
पातो करिनासतना देवचाराच्या कोरण्याक पाट करून बऱ्या कोरण्यांनी जिवीत नेटोवंक आनी आपली मोगाची भुरगीं जावंक जेजू आमकां उलो करता. जेजूच्या मोगान रावल्यार आमकां उजवाडान भरलेलें जिवीत फावो जातलें. हेंच करून जेजू फाटल्यान वचून ताच्या मोगान रावूंक आमी सगळीं वावरुया. गायन गावया D42. तुजेच फाटल्यान येता हांव जेजू. तुझीच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गवल्या बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवस्तान अरण्यातल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उदकाधिकार तुझीच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गवल्या बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या ओरोवना जायत दोंगरा सोळ्यार जेजू आमची शुपाच विचार आमचे निर्भर सोक्त कुडीक जेजू आमचे जिवीत सासणी तुझीच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गवल्या बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या कांय आमची मागणी बापाक उबारुया. मागणेचो जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांक देवा बापाच्या हातान उबारुया. तांची मोना आनी काळजां
पोरजेच्या मोगान सेवा दितोली जावं आनी कुरपेन भरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या सगळ्या संवसाराच्या तरणाट्यांक देवाच्या हातान घालून तांकां कृपा आनी पवित्र आत्म्याचें बळ, शक्ती आनी जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. ह्या नव्या वर्सान पिडेन आसलेल्या भावां भयणींक जेजूच्या हातान घालून तांची बिगडलेली भलायकी आनी पिडा बरी कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. आमचे कोपेलांव फादर नातालिनो आनी सलोम कुरपा वांगडी वावुरतात. देवाचें उतर दर एका कुटुंबाच्या मेंबरांक पावोवंक आनी तांच्या जिविताची बदलणी दिसूंक आनी सगळे गोराबे देवान मोगान दिसा दिसपट्टी चलूंक बापाचें बळ आदार तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. ही मागणी उबारलोली आनी हेर मागणी काळजांतली एकठांय करून सगळी दिबय घालून जेजून शिकयल्ले आमचे बापा मागणे बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताल्लींत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.